संविधान आम्हा सुमेस्तांचे रक्षण करता. ह्या देशाच्या संविधानान दिल्लो तो अवकाश खंयच्याय राष्ट्रांनी कोणायकी दिल्लो ना. ओट घालचो विशेष अवकाश आमकां आसा आनी आमी ओट घाल्ले मुखेली जावन पदवी चलयतात. क्रिस्तांवां आमी सक्कड ओट घालिना म्हणलो आरोप आसा. एक दोन वोटांनी कितेंच जायना म्हणून आमी फाटीं सरता. ह्या वेळार आमी चिंतूंकच जाय. हर एकल्यांक जियोंक अवकाश दिल्ल्या राष्ट्रांत थोडे फावटी घडिल्लीं घडितां आमकां स्वतंत्र नागी म्हणलें सवाल उदेशे करता. थोड्या तेंपा आदीं जाल्ले जेरुसा घडीत आनी कॅनरा टीव्हीन लोकां मुखार दवरलें नीज चित्रण जायत्याच्या दोळ्यांनी दुकां हाडिल्लें घडीत जावन आसा. तशेंच मणिपुरांत क्रिस्तांवां वयर जाल्लो हल्लो आनी थंय घडिल्लीं थोडीं घडितां ह्या विशांत हर एकल्यांक कळीत आसा. हे सर्व घडोवंक परोक्ष जावन आमीच कारण. जर आमी चुनाव प्रक्रियांत भागीदार जावन सोंकत्या सरकाराची विंचवणूक केली तर आमकां रक्षण आसतें. देखून ह्या एलिसावान हर एकल्यान भाग घेवचे खातीर आमी वावुरया. समुदायीक जागृत करया. राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर आमी कारण जावया. जय